नका मुरगावच्या एकवटाचो आमका नका मुरगावच्या एकवटाचो विजय असो मुरगावच्या एकवटाचो विजय असो आणि उलोवपाक खूप आसा इतलेच हांव उलोवपाक सोदता आणि परत एकदा सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा तुम्ही इतले व्हड संख्येन हांगा येयलेले आसा सगळ्यांक त्याच प्रमाणे आमचे पुलीस हांगा येयले आसा DYSP आसा PI आसा आमचे PSA आसा आमचे डेप्युटी कलेक्टर हांगा येयले आसा आमचो चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकर डॉक्टर धर्मेंद्र दीपक नायक संतोष केरकर आमचे एक्टिविस्ट सुरेश बाब सातान प्रसाद जयंत जाधव सगळे आमचे मुरगांवचे आमचो मंडळ अध्यक्ष हे सगळे जाण तुमकां खरेंच हांव मनान काळजांतसून तुमकां धन्यवाद म्हणटा आनी जर हो वास बंद जावना 3 दिसां भितर जाल्यार आमी भितर घुसतले ह्या शेटकांनी आख्ख्या तुमच्या लोकांच्या फुडें हांव तांकां दिता खंय तरी बरे कोसाक जेन्ना आमकां आमदारान आपयलो खंय तरी पोल्युशन कंट्रोल ना आनी खंय तरी वास मारता ही खरी गजाल वास मारता पण तो वास खंय मारता म्हणून आमी आयज तांकां मेमोरंडम दिवपाक येयल्ले आनी आमदारान जशें उलयलें 3 दिसाचो टायम दिला नाजाल्यार ते गेट मोडून पासून भितर वचूंक शकता बी लोकांक आमच्या घेवन पण हांव आमच्या एज अ चेअरपर्सन हांव एक ताबडतोब एक स्पेशल मिटींग घेवन हेच्या बद्दल हांव सगळ्या कावन्सिलरांक सांगता आमी सगळे एकजूट रावन आमच्या आमदारांक आनी आमच्या दोगांय बाकीच्या MLAंक कित्याक MLA म्हाका तिगूय लागतात पूण सगळ्यांक घेवन तर आमी हेजिटेट केले जाल्यार खंय तरी हेची सुटका जातली कळ्ळें न्हू खंयच्याच जाग्याचेर आमी पॉलिटिक्स करूं नाका आमी सगळे एकत्र रावया कोणी असो तो ताका सपोर्ट करुया इलेक्शनाचे हें पळोवया नाका इलेक्शनां येतले वयतले हांवें आतांच सांगलां आमी सगळे एकठांय रावया आनी हें जेन्ना कोल पोल्युशन जेन्ना आमचे कंट्रोल जातले तेन्ना आमकां खंय तरी लोकांक तरी बाबा बरी साथ दिवपाक मेळटली आम्ही सगळे भितर वचपाचो प्रयत्न आमचो आसा पूण आयज पहिल्या फाटी आमी शांततेन आसा